म्हजें नांव दर्शन फर्नांडीस. हांव कुमटा जावन येयलां. म्हाका हेर तरेंत स्टेज पियर आसलेले. आयतारा दीस फस्ट बायबल म्हाकाय दिलो वाजप, फस्ट वाजप. हांव कशें वाजचें गे म्हणून पळयत आसलेलो. मागीर वाजून सोडलें कांय जेवन. मागीर आज कितें जालें विचारल्यार, आज म्हाका पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जालो आनी विचित्र भाशेनी उलोवचें देणें सेंडून गेलेलें. देवाकार गा प्रेज जालो हालो दिस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डेवीड बार्नेस. आयला तोट्टम उडपी फिरगज दुगे सायपिणीची. म्हाका हांगा आयल्या उपरांत देवाचो शब्द आनी देवाचें उतार आयकूंक मेळ्ळें आनी वांजेल वाचूंक पुरी तरान समजोवन घेवंक हें मेळ्ळें. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता फ्रांसीस नरोना. हांव कुमटाचें फिरगजेचें. म्हजें पयली रेतीर जावन आसा. हांव फस्ट येत आसतना बसार पुरो चिंते येयलें, रेतीर म्हळ्यार कशें उरतलें, कितें सांगचें उरतलें. म्हाका एक भंय आसलेलें, तो वचून कितें सांगचें, कितें उलोवचें, तें आमकां कितें विचारतलें, हें म्हजें भंय आसलें. पूण फस्ट डे हांव अटेंड करता तेन्ना म्हाका थोडें विचित्र दिसलें आनी फादर आनी बायबलांतले वर्सस ते ओळी ते काडटना म्हाका ते फास्ट काडूंक कळुना. पूण सेकेंड डे जावन म्हाका ते एक आयडिया मेळ्ळें आनी आमकां आमी बायबल डेली वाचता पूण आमकां बायबलान तें कितें आसा तें एक एक सेंटेन्स आमकां अर्थ खबर ना. पूण हांगा येयलें तेन्ना फादरान आमकां हर एक सेंटेन्साचे अर्थ विवर्सून सांगलें तेन्ना म्हाका मस्त खुशी जाली. आनी हांवें चिंतलें की आमी क्रिस्तांव जेवन केन्ना फायदोच ना, कित्याक आमकां कांय खबर ना बायबलांतलें. काली बायबल ओपन करून वाचता तितलेंच, पूण बायबलांतलें मिनींग आतां एक एक वर्ड एक एक सेंटेन्साचें मिनींग आमकां कांय खबर ना. पोरणेसल्यान जावं नवेसल्यान जावं आमकां कांय खबर नासलें. पूण हांगा येवन आमकां खूब शिकोवण मेळ्ळी क्रिस्तांव जिणे विशयान, पातका विशयान, एरान बॉक्सिले कितें जें आसा बॉक्सणे विशयान, पश्चाताप कितें करचें आनी पवित्रत्म्या विशयान, एवकरिस्ता विशयान, मरये माये विशयान, सभार विशयान आमकां शिकोवण मेळ्ळी. हांव मस्त खुशी आसा आनी हांव आज घरा वचून हेरांक बी सांगूंक म्हाका धैर्य मेळ्ळें आसा. ताका हांव सर फादरांक थँक्यू म्हूण सांगता आनी असले रितीर देव म्हाका अनेक पटी फावो करूं म्हणगाना हांव देवा कडेन मागता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जुलियाना. हांव मुडगेर येतोन आयल्या. म्हाका हांगा येवंक मस्तो आशा आसली. ताका हांवें देवा कडेन मागलें, तुका जर तर म्हाका धाडूंक तेंगे खुशी आसा, तूं कसंय वाट करताय म्हणून. आनी आसले आसले बरें दोन हप्त्यांनी ताणें चेंज केली टिकेट. 2 तारखेर केली. तशें हांव हांगा 3 तारखेर पावलीं आनी 4 तारखेर पॉसिबल जालें येवंक हांगा. म्हाका हांगा मस्त खुशाल जालें. म्हज्या आत्त घरा आयल्या बरें, म्हज्या बापायच्या घरा आयल्या बरें, बापाच्या घरा आयल्या बरें म्हाका भोगलें. मस्त संतोश जालो आनी सगळ्या पाद्रपांनी मेळोन बऱ्या तरान समजयलें हर एक कसें धा उपदेश जावन दी, हर एक जावन दी बरें खंय तांच्या थावन जाल्लें इतलें ताणें समजोवंक प्रयत्न केलें सगळ्यांनी समजोवंक आनी आमकां मस्त बरें लागलें. हांव मस्त समजलें हांगा. आनी म्हाका पांयाचें दूख आसलें, मेटां सोडूंक जायनासलें. आतां तें गूण जाल्या बरें म्हाका भोगलें फुल्ल. 2-3 मेटांक सडली पळयलें हांव, तें गूण जालें म्हाका. देवाक प्रत्येक हांव देवाघर गांवता आनी ह्या सगळ्या पाद्रपांक आमच्या खातीर दीस आनी रात प्रॅक्टीस करून मुखार येवन सगळ्यांक हसोवन खेळून तांचे ते जाले ती प्रार्थना करतात. प्रेज द लॉर्ड. फस्ट टायम मयकार उलोवचें. म्हजें नांव जिवन, गांव माडिकेरी. निकाल म्हळ्यार म्हाका हांव ल्हान आसतनांत म्हजी आवय हुशार नाशी जाल्ली. म्हाका आवय समोग मेळोना आनी पवित्र पुस्तका विशयन मस्त शिकलां आनी वांजेला विशयान वांजेल वाचूंक शिकलो. ताचे हर एक संगतींत हांव मस्त हें जालां. आतां हेर आनी एक कालपाद्रेपान सांगिल्लें, कोपेलान बसोवन मग्न करा अर्दे व्हरून. त्या खातीर हांव गेल्लो एकलोच आसलो कोणी नातले थंय. सुमार वेळ मग्न केलें आनी सक्रमेंत पळयलें. मस्त वेळ पळयतना तुमी पातयेता ती ना ती गोत्तू ना, बट म्हजे अणभव सांगता हांव. जेजूचें मुखार म्हळ्ळें दिसलें म्हाका. सुमार वेळ पळयलें
ताच्या उपरांत इल्ल्या वेळान मुऱ्याचे मुखार मुळे दिसले. मागीर इल्लो वेळ मग्न कर न्हू, अर्दे वर मस्त हांव थंय बसून आलो, मस्त खुशी जालें, म्हजो जीव मस्त हळू जालो. हांव देवाक हांव धन्यवाद करता आनी आमकां रित्यर शिकयल्ल्या पाद्रेपांक हांव काळजांत न्हू उपकार पडो. म्हजें नांव नेल्सन म्हणून न्हू, हांव आरू आसा. हाच्या पयलीं हांव हांगा येटी आयलो. हांव म्हज्या सोम म्हणान तेवना म्हज्या मम्मीन हांव कदाळे अळसायन आनी कलें गी चिंतचें म्हजें लायफ घालें हांव कळलें वेस्ट गी म्हणून. चला म्हाका मम्मीन म्हळें तूं वेस्ट न्ही, तूं ये म्हजे टू रेतीर कर ये म्हणून. काही हें मोड नासलें तरी म्हाका मम्मीन वत्ताय म्हणलें म्हणजे हांगा आपणाटलें. हांगा येवन म्हाका जिजू कोण जिजूच्या विशयान सुमार हांव हें जाणा जालो. ताच्या मागीर म्हाका हांगा बरें लागलें. अतिशें ह्या पटी येताना म्हज्या फ्रेंडाक की हांव म्हळ्यार बरें फ्रेंडाक एक बरें करी येतने तशें तें ताका ह्या पटी येताना हांवें आपूण हाडलें. प्रायज जालो.